वेल, आयज सेकंड फेब्रुवारी आनी म्हाका दिसता 104 कितें 105 दीस, 104 days have passed. आमचो एडबर्ग नावेलीचो भुरगो जो एडबर्ग पेरेराक मडगांवांत पुलिसांनी मॅन हँडल केल्लो, चेन केल्लो पांयांक आनी ताका ताचेर हल्लो केल्लो, फिजिकल असॉल्ट, आयज ताका 104th day जाल्लो आसा. दोन सर्जरी जाल्ले आसा. आमी सदांच अपडेट दिल्लो आसा. आतां आमकां खंय तरी लास्ट वीक डॉक्टर्सांनी सांगलें that we are going for a third surgery म्हणून and it will be scheduled now म्हणून in the first week. So when I came to know that there is a retreat, Tetelestai retreat happening in Banda, that is Goa Maharashtra border, 2 दीस ते रिट्रीट आशिल्लें, 31st of Jan and 1st, that was yesterday, I made it a point to go and attend the retreat and कालचो दीस हांवें भेटयलो बाब एडबर्गा खातीर because he was supposed to go for the third surgery. And by the time I was coming home, I got the news that Edberg's aunt Lucia, she called me at 4:45 and I was for the retreat. I told, "I'm come for Edberg, I'm praying for Edberg, I'm for the retreat." She told me by tomorrow morning they have told that they are taking Edberg for surgery, the final surgery. So well, आमी आशिल्ली हांगा, आमी आयिल्ली हांगा आनी मागीर आमकां कळून आयलें की ब्लड टेस्ट रिपोर्ट्स येतकीर आमकां कळून आयलें तेजे रिपोर्ट्सां मदें की पोटाशियम मातशें चड जालां म्हणून, पोटेशियम. सो वेन पोटेशियम चड जालें जाल्यार मागीर प्रेशर येता म्हणपाक डॉक्टर हार्टाचेर. So to avoid that, now he's kept on a diet. Maybe today will be kept on diet आणि surgery can might take place tomorrow, day after tomorrow. हांव इतलेंच सांगता म्हाज्या गोंयकारांक न्ही, जावं ते गोंय आसा वो अरावंड the globe खंयचे जातीचे आसूं, जावं ते हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक, खंयचे कास्टाचे आसूं, तुमी सगल्यांनी खूब खूब आमच्या एडबर्गा खातीर न्ही प्रेयर्सान दवरिल्लो आसा आणि because of you people's prayers, I think Edberg is here with us and this is somewhere we are coming very close to. ताजो पार्ट फाल्यां समज ते ऑपरेशनाक व्हरतात एडबर्गाक, the last operation surgery which we were eagerly waiting for, तो ताजो पोटान दवरिल्लो आसा पळय प्रिजर्व करून, तो part, that part of the scalp, they are gonna install it again. तो प्रिजर्व केला तो ताका घालतली आनी then Edberg after few days will be discharge, looking at his health. आनी मागीर ताका फिजियो करपाक पडटलें, ताका ताजी स्पीच क्लियरिटी करपाक पडटली. सो हांव मागता लोकां कडेन की तुमी जशें एडबर्गाक प्रेयर्सान दवरलां तशेंच तुमी ताका आतां कंटिन्युअसली दवरचें because prayers are the most powerful and Jesus is the bigger doctor. As I say, he can do everything. He very miraculous living God. We'll just pray. एडबर्गाक दवरया. आनी लास्ट वायट दिसता म्हाका, लास्ट दिसता म्हाका वायट. I was just talking to his fiance and aunt also that today who has to sacrifice, 105 दीस जाले, घरांतले सगळे लायफ तांचे कन्फ्युजनात पडिल्ले आसा, सगळे मॅस जाल्ले आसा. आवय पियोलाबाय तेजी एडबर्गाची हॉस्पिटलांत आसता, लुसिया ताजे माशेन हॉस्पिटलांत आसता, वालांका तेजे fiance from day one till today तेंय हॉस्पिटलांतूच आसा ताज्या म्हऱ्यान. म्हळ्यार डॅमेज कोणें केल्लो? This was always, I say, accident न्ही, हो एक्सिडंट जावना, हो केल्लो केल्लो एक्सिडंट वे पुलिसां लागून जाल्ले आसा. हांव सगळे पुलीस वायट म्हणना, बट हांव म्हणटा खंयचो टायम आयल्लो जावं कोण, that was not the way. Chain घालून ताका मारप, हल्लो करप, कितें करप तें, that हांव तेजेर निशेध करता. आनी इतलेंच वायट दिसता की जे तितूंत आशिल्ले, जावं तो मिंगेल कॉन्स्टेबल, जावं तो कोण जांगडी आनी कोण फांगडी, कोण कोण आशिल्ले पळय, आनी निलेश शिरोयकर, I don't know हेजेनी हें जालां पळय, हें म्हाका वायट दिसता कित्याक till today they have not even had the courtesy of coming and seeing Edberg. If we could come, we are repeatedly coming. The person who has done this act, the people who are involved in this crime, and it amounts to criminal act, everyone knows that, but they had no time. हांव म्हणटा तुमकां न्हीद कशी पडटा रे राती? तुमी जेवण पोटान कशें वयता रे? हेका पयल्या वळवळ्या आमचें काळीज दुखता आनी तुमी हें केलां, तुमचें काळीज दुखना रे म्हणून. आसूं, we forgive them. I personally, I told Valanka today morning when they were taking him inside for the surgery, ती नोमान मारे म्हूण आनी बोगोस बोगोस, that is important म्हणून. But I am feeling that truth shall prevail, justice जातली. But till then, please, please, हांव सगळ्यां कडेन मागता, एडबर्गाचे फायनल सर्जरी आसा. Maybe tomorrow will be taken in the operation theatre, the final surgery to take place. Please keep Edberg Pereira in your prayers. Thank you. तुम्ही पळयतात जीएनएच. रास्ता पावस मरे. टायर जोल्या मरे. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार with 5 years unconditional warranty. अरे वा. Yokohama Tire Express, opposite Sunshine Hospital, Alem Highway, Margao.